The Black and Yellow United Taxi Association of Dapoli Airport met Transport Minister Mavin Coutinho and expressed gratitude for his continued support towards ensuring the smooth functioning of the airport. The association appreciated the minister's efforts in addressing issues related to taxi operations and airport transport services. बाहेर काढलं पळय जेन्ना तो अपोजिशन काम करपाक लागलो पळय त्याका आमच्या सरकाराच्या मंत्र्याचो राजीनामो मागपाक अधिकार ना. तो कोण त्याने पयलीं एक काम करचें. त्याने वचून आपले ते घेवन फाटीचो जेटपी टायमार भोंवतालो एलएस करपाक. कोण ताका एलएस जावना. ते कितली सगळ्या लोकांक खबर आहा. ताका लक्षांत घेवन 27 परती 27 भारतीय जनता पार्टीचो सरकार येतलो हे तरी ताका सांगूंक सोदता हांव. त्या सांग आमकां सांबाळपाक टॅक्सीकारांक सांबाळपाक सावथ गोवा सांबाळपाक गोंय सांबाळपाक आमचो पक्ष सक्षम आहा. पक्षाची लिडरशीप सक्षम आहा. मेन म्हटल्यार आमचो मॉविन कुदिनो सारको सर ह्यो आमकां दाबोलीकरांक ह्या मुरगांव तालुक्याक सक्षम आसा सांबाळपाक दाबोली एअरपोर्ट. आज जेन्ना ताका कोण येयले की एअरपोर्ट ह्यो उरता तेन्ना एस्टिमेट घालपाची सुरवात केली. हेच्या पयलीं खंय आसलो सरदेसाय विचारचो पळय तेणे आमकां येयलो विचारपाक केन्ना एअरपोर्ट वयतलो हे सांगपाक. तेन्ना आमकां हांची गरज ना. आमचो लिडराचो विश्वास आहा. हा कितें सगळे विश्वास आमकां जाय. तेन्ना आमकां आमी कंडेम करता स्टेटमेंटाचो आमी. आणि तेच भायर सर आमचे स्पेशल दिल्ली वचून डिफेन्स मिनिस्टर आमचे राजनाथ सिंह आणि सदानंद तवडे भाई आमचे फायल मूव करून थंयसर सेंटराक वचून कितें कशे विशय आहा एअरपोर्ट आमकां कितें हांगा दोन जाय मोपा आनी दाबोली एअरपोर्ट तेजेर लोकांचे कशें कितें पोट भरता ते सरान आपले सगळे मेमोरेंडम बरोवन प्रॉपर जे वचपाक जाय त्या भाशेन वचून सरान तांकां मोडून दिलेलें आसा. आनी सरान जेन्ना आमचे दिल्ली वचून मांडलें हो एअरपोर्ट हांगा रावतलो तेन्ना आमकां हांगा इतली खात्री दिसली कितें हांगा आमचे पोटाचेर कांय उपेग येवपाक ना. आनी सरान आमकां खरेंच करून दाखयल्या कितें एअरपोर्ट हांगा रावतलो. आमच्या मनांत पयलींच भंय आसलो कितें एअरपोर्ट वयतलो कित्याक लागून स्ट्रेंथ थंयचो चड आहा. पूण आतां इक्वल हितून एअरपोर्ट चलता. आनी आमी सगळे आमचे टॅक्सी असोसिएशन सराक आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा कित्याक लागून हांगा दाबोली एअरपोर्ट रावतलो म्हणून आमकां संपूर्ण खात्री पडलेली आसा. आनी हे आतां अपोजिशन कितें कितें हांगा मांडटा कितें इलेक्शन स्टंट तांकां उलोवपाची तोंडां दिलेली आसा. हे आतां इलेक्शनाचो टायम पावतलो म्हणून उलयता पूण तें कांय जावपाचें ना. सर आमच्या वांगडा आसा आनी आमचे फूल एसोसिएशन सरा वांगडा आसा. सो हांव एसोसिएशना तर्फे सराचे आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा. आमी सगळे जे एसोसिएशन आहा पळय आयज स्पेशली आयिल्ले तांकां थँक्यू म्हणपाक आयिल्ले की तुमी हे इनिशिएटीव घेवन हे उरपाक जाय हो एअरपोर्ट उरपाक जाय म्हणून तुमी काम करतात. आमी सदांच सगळे जे एसोसिएशन सोड आख्खे साऊथ गोवाचे लोक जे आसा पळय हे तांच्या फाटल्यान आसा आनी आमी सदांच रावतले तांच्या फाटल्यान. आमी कोणी कितलो स्टेटमेंट करूं की ते हे करता ते करता जावं रिटर्न जावचो सगळ्यान पयलीं तेंच्यांनी पयलीं घड आसचें अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी आमी सदांच मोवीन सरा वांगडा आसतले. सगळ्यांक खबर आसा हेंच्यांनी एक अफवा घातलेली की दाबोली एअरपोर्ट बंद जाता आनी डिफेन्स स्टॉक घेता म्हणून. ताका लागून हांव दिल्ली गेल्लो आनी बाब सदानंद तनावडे आनी आमचे मान्य मंत्र्याक घेवन आनी तशेंच बाब निलेश काब्रालूय आशिल्ले. आनी तेन्ना आमकां स्पश्टपणे एक आश्वासन डिफेन्स मिनिस्टरान दिलें की हो एअरपोर्ट कसोय बंद जावपा ना. तरी आसतना तेणें सांगलें तुमी फॉलोअप करा आनी फॉलोअप करपाक सेकेंड टायम बाब सदानंद तनावडे आनी हांव गेले आनी ताका डिटेल मेमोरंडम दिलो कित्याक लागून हो एअरपोर्ट सदां काल आमकां जाय. ट्युरिजम कशें आमचें सफर जातलें आमची इकॉनॉमी कशी सफर जातली आनी ट्युरिजम काबार जातलें. तेन्ना तेणें सांगलें अशें जावपाक शक्यताच ना. आपूण तुका आश्वासन दिता समजलो न्हू. पूण जेन्ना अशे वस्तू जाता दुसरे कडेनसून म्हाका बातमी मेळ्ळी की GMR जे आसा ते सॉलीड प्रेशर घालता म्हणून सगळे कडेन लॉबिंग करता आनी ते नेवी सुद्दां सांगता की तुमी सांगा तुमकां जाय म्हणून एअरपोर्ट. तेन्ना म्हाका स्टेप इन करचें पडलें आनी परत हांव मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आनी सांगलें तुवें आतां आनी एकदां आमी या कित्याक हे परत एक म्हणजे पब्लीक डोमेनान येवपा जायना. लोक बेश्टे भिता. हांवें तुवें कितलें आश्वासन दिलें तुवें दिलें सेंटरासून तें जावं दी कित्याक एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसा. सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन कितें आसा आमचे युनियन कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स की दोनी एअरपोर्ट उरतले म्हणून. गोंयांत ल्हान स्टेट तरी जाली जाल्यार आमी मॅक्सिमम ट्युरिस्ट गोंयांत भायरसून तशेंच आख्खे देशासून येता. आनी जेन्ना आमचे मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन दोनी एअरपोर्ट आनी इनफ फ्लायट्स म्हणजे जे एअरपोर्ट तो सर्वायव जावपा जाय हो सर्वायव जावपा जाय तितल्यो फ्लायट येवपाक शकता. हें सगळें मान्य करता आनी एक बरी गजाल जावन आसा ताका फूल सपोर्ट बाब सदानंद तनावडे जे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसा तेणें दिल्लो आसा.
जी तारोलकर आतांच माझ्या ऑफिसान आशिल्ले तेणे ओपन स्टेटमेंट केला आमकां दोन्ही एअरपोर्ट सदांकाल जाय म्हणून. सो हे परिस्थितीन थोडे लोक जे विरोधक आहा ऑलरेडी सुरू त्यांचे स्टेटमेंट करप. अरे हांवूच सांगपी प्रेस आहा की GMR प्रेशर घालता, अजूनही सांगता ते प्रेशर घालता. तो सांगता ना GMR घालना बाब राजनाथ सिंग घालता म्हणून. आणि म्हणून हांवें राजिनामा दिवचो. हें कितें की ताका इश्यूज खबर ना जाल्यार कितें उलयता तो. ताका संवय आनी ओपोजिशनाचें काम तें कर्तव्य जावन आसा ते भाशेन उलोवपाक, समजलो न्हू. सो ते परिस्थितीन हांव तामपणे सांगपाक सोदता दाबोलीम एअरपोर्ट कायमचो सदां उरतलो, कोणूच बंद करपाक शकना. आनी जी कारवाय करपा जाय, जे स्टेप्स पावलां घेवपा जाय आमचो सरकार घेतले, माननीय मुख्यमंत्री घेतले आनी हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो प्रश्नूच उपलब्ध जायना.